जेजू मोगाच्या आपट्या आमची लासुंदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्यान तुझ्या मोगाच्या उज्यान जेजू मोगाच्या आपट्या आमची लासुंदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्यान तुझ्या मोगाच्या उज्यान जुंय राग द्वेष जोडटा तुय आमी प्रीती वोपू जुंय अपमान कोरतात तुय आमी माफी करू जेजू मोगाच्या आपट्या आमची लासुंदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्यान तुझ्या मोगाच्या उज्यान जेजू मोगाच्या आपट्या आमची लासुंदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्यान तुझ्या मोगाच्या उज्यान जेजू मोगाच्या आख्या तुझ्या पांयाशी आमी नव्यान हे सकाळी आयले तुका वंदूंक तुका दिनवासूंक तुजी किर्ती गावूंक भोव पवित्र संस्कारांत आसलेल्या जेजू तुजेर आमचो विस्वास तूं खरेपणी ह्या पवित्र संस्कारांत आसाय म्हूण आमी काळजांतावन सोत मानता तुज्या मोगाच्या आख्यान आमी नितोळ निर्मळ जावंक आमची शुद्धी जावंक सगली खालतिकायेन सगल्या मोगान सगल्या बळान सगले सुक्तीन तुका दुनिया आमची मान खोल बागोवन आमी पोरणी पाठ आनी नमस्कार करता Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Yes, Father, we adore you with Jesus.
Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Holy Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our life before you. How we love you. बापा, पुता, पवित्र आत्म्या, भोव पवित्र त्रित्वीक, हे सकाळी आमचो नमान नवो दीस, नवी उमेद, जिविताचे नवेपण सुरू करूंक आनीक एक सयेक जेजू मोगाच्या आख्या ह्या नव्या दिसाक आमचें आख्खें जिवीत तुज्या हातांत घालता. बाबा, जो स्वास दिवन तुवें पयल्या मनशाक रचली, जीव घडलो, मनशाच्या नाकाच्या पुडयांनी स्वास सोडून मनीस जीव प्राणी जालो. वोच स्वास आमचे भोंवतणचो आमी आमचे भितर घेयत आसा. जण एकलो ह्या वेळार आमी हो देवान आमकां तयार केल्लो स्वास आमचे भितर घेता आसतना तो भोगुया. लेट अस फील द ब्रेथ दॅट वी आर ब्रिथींग. देवान घडला तो. देवान तुका रोचला. देवान तुका रोचला, पूण हो साद साडूंक ना. तुजे पासत सगळें घडलां. सृश्टीची देणी, उदक, वारो, माती, फील द प्रेझन्स ऑफ गॉड. देवाचें आसणें तुजे भोंवतणी, तुज्या भितर, तुज्या भायर बघून घे. ही इज प्रेझेंट ऑल ओवर. तुवेंच रुचलेल्या ह्या संवसारान आमचें जिवीत जियेता आसतना दुनिया आमी तुका आपोवता. आमचें आख्खें जिवीत हो आख्खो दीस तुज्या हातान आमी घालता. स्विकार कर आयच्या दिसाची आमची सगळीं चिंतनां, आमचे आवंडे, आमच्यो करण्यो ह्या आख्ख्या दिसाक सगळ्यो आमच्यो मांडण्यो तुज्योच जावं दी दुनिया. आमचे सूख, आमचे दूख, आमचे कोश्ट, आमचे त्रास, आमचो वावर दुनिया तुज्या हातान घालता. ह्या वावरान आमकां येस मेळत वो येस ना मेळत, वगडे हार मेळत, तुका दुनिया भोगता. तुकाच दुनिया हो आख्खो दीस भोगता आसतना
आयज जितल्याय मनशांक आमी मेळटले ही मनशां आमी तुज्या हातान घालता जावं ती बरी व जावं ती वायट आमची सुरक्षा आमची सेक्युरिटी दुनिया तुज्या हातान घालता आमचे जिवाचे पसण उदार पसण शेत कामत शेताचो वावर जो जायते शेतकार आयज करतात तो तुज्या हातान घालता वेगवेगळे तरेचो आमचो दुसरो वावर दुनिया तुज्या हातान घालता दुनिया तुज्या हातान घालता आमची खुशालकाय तुज्याच हातान घालता आमचे निराशीपण आमचे डिसअपॉइंटमेंट्स तुज्याच हातान आसूं दी दुनिया आमची एक्सपेक्टेशन्स आमची उमळशीक जें कितें आमी रावता आयज घडटलें म्हूण ही सगळीं एक्सपेक्टेशन्स तुज्या हातान घालता हांव दुनिया तुझा उस्कार घेत राव आणि तुझ्या उस्काराचे तो भोगून घे फील दॅट ब्रेथ सुरवातेक दुनिया तुवें दादलो आनी बायल रचली तुज्याच स्वासान ती जियेली आख्खे सृश्टी बरोबर तुका एकल्याच देवाक पोरनीपाटन नमस्कार करूंक आमकां तुवें भाग दिला Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. सुरवातेक देवान मनशाक रचलो दादलो आनी बायल आनी तांकां हुकूम दिलो वचात चडात आनी वाडात आख्खी प्रितूम भरात लग्नाचो संस्कार आमकां जेजून घडून दिलो आयज हे सकाळी आमचें अर्पण आमी देवाक करता आसतना लग्न संस्कारा पासत देवाक आर्गां दिवया आमचे अणभव लग्न जिविताचे जावं आमच्या जण एकल्याच्या जिविताचे व दुसऱ्यांचे लग्नाच्या जिविताचे आमकां अणभव आसात ते आमी जेजू मुखार दवरुया ताका आर्गां दिवया ताचें बोगसणें मागुया आमची विनंती काजारी जिविता पासत ताचे मुखार दवरुया तुमकां दिसता त्या प्रमाणे व्हडल्या ताड्यान तुमची मागणी लग्न संस्कारा पासत लग्नान एकवडलेल्या जोडयां पासत व लग्नान कश्टवतल्यां पासत जेजू मुखार व्हडल्या ताळ्यान दवर
Lord Jesus, I thank you for this gift of the sacrament of holy matrimony. In the Catholic Church, you have bound this covenant. You have gifted it to us. I lift up all the married couples. I lift up all the newly wedded couples. And I lift up all those struggling in their married life. Lord Jesus, you have been the center in that marriage. Heal all their wounds, Lord Jesus. Help them, Lord Jesus, that they may make you the center of their lives. I lift up all those couples that are struggling. Some of my friends, Lord Jesus. I ask you to intercede in their lives, that they may find you more than the materialistic world. And help me to be an instrument in bringing peace in their lives. I thank you, Jesus. I love you, Jesus. I praise you, Jesus. Lord Jesus, it is you who decided our marriage. You are there in our marriage. You are there in our family. It is said marriages are made in heaven. Lord, I thank you for a wonderful life, 32 years of married life. I thank you, Jesus. I thank you, Jesus. I thank you, Jesus, for blessing my marriage, for continuing bestowing your blessings on my family. Thank you, Lord. Praise you. Thank you for always being merciful to us, and always providing for us. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.
दुनिया सोगल्या काजारी जोडप्यापासून तुका आर्गां खेरीत आर्गां तुका म्हज्या आवय बापायच्या लग्नापासून 50 ते 100 वर्सां एकवटाची मोगाची ती आजून साधतात तांच्या देण्यापासून तुका आर्गां दिता आसतना जायती जाण जोडप्यांक कश्टवता ती तुज्या हातान आयच्या दिसाचे भेटेन आमी घालता जायती जाणांची दुबाव लागलेली आसा व निराश जावपाक लागलेली आसा व तांच्या लग्न जिवितान कसलो तरी किडो भितर सुरूंक लागलेलो आसा ती तुज्या हातान घालता दोनी हे सकाळी आमचे चरपण करता आसतना ह्या लग्न जिविताचे अर्पण तुज्या हातान हे मिसाचे भेटी आमची सगळी तेसांवां आमची सगळी मागणी आमी उबारूंक वेता खेरीत भाशेन सगळ्या लग्न जाल्ल्या तशेंच लग्नाची तयारी करतल्या तुज्या हातान घे मोगाळ तूं सोमी म्हजो जिवितान भितर सरलो जिवीत म्हजें बरें चलूं बेकोणी दिवून जीव दिलो जिवीत म्हजें बरें चलूं बेकोणी दिवून जीव दिलो सांडलोल्यांक तुवें सोडयली पडलोल्यांक तुवें उखल्ली मोडलोल्यांक तुवें जोडली म्हजी कोडूसाण काडून उडयली सांडलोल्यांक तुवें सोडयली पडलोल्यांक तुवें उखल्ली मोडलोल्यांक तुवें जोडली म्हजी कोडूसाण काडून उडयली मोगाळ तूं सोमी म्हजो जिवितान भितर सरलो जिवीत म्हजें बरें चलून बेकोणी दिवून जीव दिलो जिवीत म्हजें बरें चलून बेकोणी दिवून जीव दिलो जिविती तोली जोर तुजी म्हजे भितर वावयली जिणेक नवी दिशा दिवून जिवंक नवी उर्बा दिली जिविती तोली जोर तुजी म्हजे भितर वावयली जिणेक नवी दिशा दिवून जिवंक नवी उर्बा दिली मोगाळ तूं सोमी म्हजो जिवितान भितर सरलो जिवीत म्हजें बरें चलून बेकोणी दिवून जीव दिलो जिवीत म्हजें बरें चलून बेकोणी दिवून जीव दिलो मोगाळ तूं सोमी म्हजो
मेसाचे भेटेन भाग घेवंक तयार जाता आसतना ओगेपणान तुमची नदर जेजूचेर दवरात आनी पवित्र मेसाचे भेटेन तुमचें अर्पण करात. Sankoshani sutta dukkha, Uskyakotin sutta dukkha, Kushalponan sutta dukkha, Sulim sporin sutta dukkha, Disafaton udetana, Kazam leye upkar sutta, Aisha sache sorbuso, Dukkha sonya debe toita, Sankoshani sutta dukkha, Uskyakotin sutta dukkha, Kushalponan sutta dukkha, Sogli sporin sutta dukkha. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो जेजू तुमकांय कृपा दिवं. आनी माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे मिसाचे भेटेन आमची सगळी मागणी आमी भोव पवित्र संस्काराचे भोजवणेन जेजू मुखार दवरल्यात. आयची मिसाची भेट देवाक दिन वासून भेटयता एरन टोनी फेर्नांडीस आपल्या 21व्या जल्माच्या दिसाक देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आनी ताका जबाबदारेचो मनीस करूंक खेरीत भाशेन हे भेटेंत आमी मागुया. दुसरें दिसा आमी भेटयता देवाक दिन वासून रिता कार्वालो आपलो 70th बर्थडे मनयता. देवान तिचेर आशिर्वाद घालूंक आनी तिच्या जिविता वरवीं जायते जाणांक बरेपण फावो करूंक हे भेटेन मागुया. आमच्या मागण्यांत आयज दवरुया आपलो जल्माचो दीस मनयतात ऑड्री वालिस, रोनन कार्वालो, रॉबर्टिनो डिसुजा. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन मागुया. आनी हेर सगळी आमची मागणी आमी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरता आसतना सगळ्यां पासत जांचे पासत कोण मागतलो ना तांचे पासत करीत भाशेन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रिय भाव भयणीनो, लग्नाचो संस्कार खेरीत संस्कार आनी जेजू ताचे विशीं सांगता तो मोडूंक जायना. जायतीं जाणां आयज लग्न मोडपाच्या दोशेर पावलेलीं आसात. तांकां सगल्यांक खेरीत कृपा दी म्हूण आमी मागता आसतना जायते फावटी आमी हे लग्न संस्कार सांबाळून दवरूंक जें कितें आमी करूंक जाय आमच्या उतरांनी करण्यांनी तें आमी करूंक ना. असलें आमच्या चुकीचें देवा लागीं आमी बोगसणें मागुया.
हांव पातकी सुरपतवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या सदभाग घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सुरपतवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तुजें स्थावन उपजता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. राजांच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी एलिजा होरेब देवाच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत रावलो आनी अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. आनी सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो तेन्ना इतलें कडक आनी खोर वारें मारलें की त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कडपांचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत दोम कांप जाली, पूण सर्वेस्पर दोम कांपीतूय नासलो. दोन कांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मंद शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतूच एलिजान न्हेसपा आवरणें आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोळीच्या दारार उबो रावलो. उपरांत असो उलयतलो एक ताळो ताका आयकूंक आयलो. एलिजा, तूं हांगा कितें कोत्ताय? ताणें जाबाब दिलो, दोलबारांच्या सर्वेस्पराचो मान राखचे उर्बेन हांव बोल्लां, कित्याक इस्रायलाच्या पुतां धुवांनी तुजो करार सोडून दिलो. तुज्यो वेदी मोडल्यो आनी तुज्या प्रवाद्यांक तोरसादिनी जिवेशी मारले. एकलोच जीव उरला तो हांव आनी म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदतात. सर्वेस्परान म्हणलें, आयलाय तेच वाटेन पोत्तून दामास्काच्या ओरोण्यांत वच. जेहूक निमिकीच्या पुताक इस्रायलाचो राजा कसो तुवें मागूंक जाय. आनी आबेल मेहोलाच्या शेफ्तेच्या पुताक एलिजेवाक तुजे फाटल्यान प्रवादी जावंक तुवें मागूंक जाय. देवाचें उतर हें. जाबाब, तुज्या मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. जाबाब, तुजें मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. सर्वेस्परा, तुका उलो मात्ता, म्हाका आयक. म्हजी दया कर, म्हाका जाप दी. तुजे विशीं म्हजें काळीज म्हाका सांगता, ताचे मुखामोळ सोदीत राव. जाबाब, तुजें मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजेंच मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. तुजें मुखामोळ लिपोव नाका. तुज्या चाकराक रागान पोरो घालूं नाका. तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोण ना. जाबाब, तुजें मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. जिव्या मनशांच्या देशांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, तीर राव, काळीज गोठ दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जाबाब, तुजें मुखामोळ सोदीत आसा सर्वेस्परा. उद्गार. सर्वेस्पराक
soy, Sarvespora soy, soy, soy. Sarvespora soy, Sarvespora soy, Sarvespora soy, soy, soy. जिगजिगतोल्या तारा पोरी पृथ्वेर तुमी पोरजोळटल्यात. जिविताचें उतर मनशांक तुमचे जिणेन दाखयतल्यात. Sarvespora soy, Sarvespora soy, Sarvespora soy, soy, soy. Sarvespora soy, Sarvespora soy, Sarvespora soy, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, सांगलोलें आसा तें तुमी आयकलां, परदुवार करूं नये. तर हांव तुमकां सांगतां, जर कोणूय एके वस्तुरेचेर कामचारी दोळे लायता, ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन परदुवार केलो. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो उमटून काड आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड एमकोणान उडोवन घेवचे परस तुज्या एकाच सांद्याचो नाश जालोलो तुका अदीक बरें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातोर आनी भायर उडय. कित्याक तुजी आख्खी कूड एमकोणान गेल्ले परस तुजो एकूच सांदो बिगडलेलो जाल्यार तुका अदीक बरें. हाचे भायर अशें सांगलेलें आसा, कोणूच आपले पत्नीक सोडून दितलो जाल्यार पयलें तिका लग्न म्हणण्याचें पत्र ताणें बरोवन दिवचें. पूण हांव तुमकां सांगतां, कामचाराचें एकूच कारण भायरोवन आपले पत्नीक सोडून दिता तो तिका परदुवारीन जायशी करता. आनी कोण तसले बायले कडेन लग्न जायत जाल्यार तो परदुवार करता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका ख्रिस्ता. परदुवारा विशीं शिकोवण, लग्ना विशीं शिकोवण, लग्न म्हणण्या विशीं शिकोवण. भाव भयणीनो, आयज ही शिकोवण जी जेजू आमकां दिता, कितें भाशेन आमच्या गोरेब्यांचेर आमी नव्यान नदर मारपाक आमकां आपयता. आमी घडये सुसेगाद आसा. जायतीं जोडप्यां सुसेगाद बरे भाशेन आसात, आपल्या जिवितान लग्न जिवितान खुशाल आसात. तेच बरोबर थोड्यांच्या जिवितान वादळ मोडायिल्लें आसा. हाचे पयल्या वाचपान आमी आयकलां, देव एलिजाक मेळूंक आयलो जेन्ना एलिजा प्रवादी पळून गेल्लो आनी त्यो केव्स ज्यो आसात दोंगराचेर तातूंत रावतालो. कित्याक राजा आनी राणी ताका मारूंक सोदतालीं. आनी राजा आनी राणी ताका मारूंक सोदतालीं कित्याक तांणी लोकांक एके भाशेन खुबडायल्ली आनी देवा लागीं जो मनशांचो करार आसलो, इस्रायल परजेचो करार आसलो, तो मोडून उडयलो, बाल देवाक भितर हाडलेलो. आनी असल्या वेळार एलिजा प्रवाद्यान बाल देवाच्या 450 प्रवाद्यांक मारून उडयले. कित्याक तांचो योद्न देवान मानून घेवंक ना, एलिजाचो योद्न देवान मानून घेतलो. आनी राणी जिजाबेल रागार जावन ताचो जीव काडूंक सोदताली. तेन्ना तो पळून गेल्लो देवा म्हऱ्यान आनी देव ताका भेटूंक आयलो. आनी आयज आमी आयकलां, पयलें वादळ मोड कशें वारें मारलें, देव तातूंत ना. मागीर धरण काम जाली, तातूंतय देव ना. उजो आयलो, त्या उज्यांतूय देव ना. सगळें जें कितें डिस्ट्रक्टीव आसा, निसंटन करता, तातूंत देव ना अशें आमकां पवित्र पुस्तक सांगता. पूण त्या उपरांत आयलो एक मंद शितळ वारें. बरी उतरां ही, मंद शितळ वारें, सगळें शांत. आनी ह्या मंद शितळ वाऱ्यान देव आसलो. एलिजान ताका ओळखून घेतलो आनी आपलें आवरण आपल्या तोंडार घातलें. आनी देवान संदेश ताका दिलो परतून वचपाक. म्हणजे सगलो वगत पडून वचपाक जायना.
परतून वचपाक जाय. खंय वचपाक जाय? जंय तावन घडी तुजेर एक आकांत आयिल्लो आसा, जंय एक निसंटन कशें जाल्लें आसा, पाड कशें जाल्लें आसा, थंय परतून वचपाक जाय. आनी थंय परतून वेता तेन्ना एलिजाक काम दिता नवो राजा करपाक, नवो प्रवादी करपाक. त्या उपरांत देव ताका वयर उबारून व्हरतलो. एलिजा पावरफूल प्रॉफेट, सगळ्या प्रवाद्यां मदें अखंड आनी पदवेदार प्रवादी. भाव भयणीनो, हेंच जरी तर आमी आमच्या आयच्या काजारी जिवितान हाडलें जाल्यार असल्यो वस्तू जंय देव आमच्या जिवितान येता ते आमकां जायते पावटी अणभवूंक मेळटा. थोडे पावटी वादळ मोड जाता, सगळें कितें करचें कांयच कळना. थोडे पावटी आमच्या लग्न जिविताचीच बुनयाद जी आसा ती हालता. धरणकाम, विस्वास, मोग, एकामेकाक मान दिवप, हें हालता सगळें. तातूंतय देव ना. जायते पावटी उजो भायर सरता आमच्या जिवितान, आमच्या काजारी जिवितान. एकामेका लागीं झगडीं, एकामेकाक वायट उतरां, एकामेकाची हिस्ट्री जॉग्राफी काडपाची, एकामेकाक ओकमान करपाची, उज्या भाशेन आमची जीब जाता. तातूंतय देव ना. देव ना जाल्यार तातूंत कोण आसा? खेरीत भाशेन भाव भयणीनो, आमचें लग्न जिवीत हो आमचो घोराबो मुळावी पवित्र सभा. आनी हो मुळावो घोराबो, हो मुळावी पवित्र सभा जरी तर तोडली मोडली जाल्यार फायदो फकत देंवचाराक आसा. म्हणटच आमच्या लग्न जिवितान असलीं वादळ मोडां येतात, धरणकाम येता, उजो भायर सरता, तेन्ना तातूंत फकत देंवचारूच आसूंक शकता, देव ना. पूण देव आसा मंद शितळ वाऱ्यान. जाल्यार लग्न जिवितान हें मंद शितळ वारें येतलें जाल्यार एकामेका बराबर बसून उलोवन, प्रश्न येतात ते सुटावे करून, एकामेकाक भोगसून. कित्याक चुकी जातल्यो मनशां आमी, उतरांनी करण्यांनी आमी चुकता. एकामेकाक समजून, एकामेकाक भोगसून नव्यान परतून वचप, जे भाशेन एलिजा परतून गेलो. आनी परतून गेलो तेन्ना सगळें सारकें जालें. जाल्यार हाचे शुभ वर्तमानान भाव भयणीनो आमी आयकला होच संदेश जेजूचो. जाल्यार आमी आयचीं जीं लग्नां आसात, जायत्यांच्या लग्न जिवितान एकामेकाक समजना जावन, एकामेकाक रेस्पेद मान पिड्ड्यार करून, वो एकामेकाक भोगसूंक तयार ना जावन, वो जायतीं जाणां आपल्यो चुकी मानून घेयना जावन, निबोर मनाची, निबोर काळजाची जाल्ल्यान देखून, आनी परदुवारी मन तांचें वाडलां देखून जायते पावटी दुसऱ्यांचे बायलांचेर, दुसऱ्यांच्या घोवांचेर तांची नदर गेल्या देखून आयज काजारां तुटपाक लागलेलीं आसात. जाल्यार आयची शिकवण आमच्या मनान दवरुया. सगळ्या काजारी जोडप्यां पासत मागुया. खंयच्याय काजारी जोडप्यांक आदार जाय आपलें लग्न सांबाळपाक, तांचे पासत मागणें करुया आनी तांकां बरी बुद्ध दिवया. जायते पावटी असलीं काजारां मोडूंक आमी जबाबदार जाल्लीं, घरचींच आवय बापूय, भाव भयणां. कित्याक जेन्ना तांचे मदें केस्तांवां जातात तें मिटोवचे सुवातेर थोडे पावटी आमी सायड्स घेता आनी दुसऱ्याक वो दुसऱ्याक आमी गुन्यांवकार करून तीं काजारां मोडपाचे दोशेर पावयता. जायते पावटी आवय बापूय हे दोशेर पावलेलीं आसात. जाल्यार हें सगळें वायट आसा तें पयस करूंक आनी आमचीं लग्नां, आमचे घोराबे आमी सांबाळूंक, अविस्वाशीपण घोराब्यांतलें पयस करूंक, मोग वाडूंक आनी एकामेकाक रेस्पेद मान दिवन आमचीं लग्न जिवितां आनी आमचे घोराबे साडूंक, आमी सांबाळूंक हे भेटेन ह्या आल्ताराचेर आमचे घोराबे उबारुया. गायन घेऊया C43 पेज नंबर 46. C43.
म्हज्या भाव भयणीनो हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलेंच जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा तुजी भक्ती करून आमी तुका ओंपतांव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय वर्षा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीं देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटभर गोठुया. तुझ्या हुस्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवस धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांचीय काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे बेटेक आयज आजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन दोरंदुता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. मंद शितळ वाऱ्यान देव आसा
आमच्या शांत जिवितांतल्यान देव आमकां भेटटा. ह्याच देवाक आमी भेटून ताका जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान उलो मारुया. आमचे बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक काजूची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां घाल. तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले तू संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिले तू संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिले तू संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. तुझे भायर म्हज्या देवा शांतीला म्हज्या ओतया. तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय, तूं एकलोच म्हाका राखताय, तूं एकलोच आदार दिताय. तूं एकलोच म्हजें कोणाक, तूं एकलोच म्हजो दारो, तूं एकलोच म्हजो किल्लो, तूंच म्हाका तिरकोट करताय. तूं एकलोच म्हजो किल्लो, तूंच म्हाका तिरकोट करताय.
प्रार्थुया. मंगळ बापा, तुवें आमकां वाडलें तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओकोत, ताचे वरवीं सर्व पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे कुशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. विसलोल्या आदारे बिस्बो मानेस सिमा पुरिफिकसां फेर्नांडिसाचे पासत मागणे. बो मोगाच्या बापा, आमच्या सासणीक गोवल्या तरेतरेच्या मुणयाऱ्याचे सेवेन आनी मोगान तुजे पवित्र सभेक तूं राखताय आनी चलयताय. तुज्या पुता जेजूच्या जाग्यार तुजे पवित्र सभेन गोवड्याची पदवी दिवन तुज्या हिंडाची सेवा करूंक तुज्या चाकराक सिम्यावांक तुवें वेचून काडलाय. देखून आमी तुका दिनवासता आनी तुजे लागीं मागता. तुज्या सेवकाक आनी आमच्या गोवड्याक तुज्या आत्म्याच्या देण्यांनी आनी बऱ्या गोवड्याच्या सुगुणांनी नेटोय. जेजू वरी आपलें जिवीत आपल्या शेड्यां पासत भेटोवंक आनी क्रिस्ती सुपूर्णायेचे वाटेन तांकां चलोवन व्हरूंक तुजे जाणवायेन, शक्तीन, बुद्धीन आनी भक्तीन ताका भर. आनी आमी आमच्या गोवड्याचे जतनायेन आनी ताच्या फुडारीपणा खाल तुज्यो खालत्यो उर्बेवोन आनी विस्वासी शेळयो जावन एकूच हिण कसो तूं आपयताय त्या परिशदेच्या मार्गा वेल्यान चलून आमच्या गोवड्या बरोबर सासणाच्या जिविताक पावशी कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गायन घेऊया R23 पेज नंबर 187. R23. कासाचे